सर वो लोकेशन हाच्या फाटल्यान बिल्डिंगेच्या फाटल्यान थंय वयपाक आमकां तशें वयचें पडटलें. हय तें मागीर या आमी हो एक जेन्युइन इश्यू आसा आनी म्हाका खूब जाणांचो हेच्या बाबतीन ह्या विशयाचेर खूब जाणांनी म्हाजे कडेन टॅलिफोनीक उलयलेले आसा आनी जे दीस हांवें चेअरमॅनशीपाचो चार्ज घेतलेलो त्या दिसाक हांवें तुमकां सगळ्यांक प्रेसाक सांगलेले करून एक विशय आसा जेन्ना तुमी म्हाका सांगले आनी हेजे हांव इमिजिएटली हेजे इन्स्पेक्शन करतलो हेजे सगळे डिटेल्स घेतलो म्हणून आनी आयज त्या प्रमाणे आयज आमी हो विशय कित्याक लागून जाता आनी हो इश्यू कित्याक लागून जाता हेज्या लागून आमी सगळे डिपार्टमेंट आयज हांगा येयलेले आसा. आयज आमचे सिर्वीज एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो म्हाजो MD म्हाजे सगळे JET सगळे जाण बरोबर आसा. त्याच प्रमाणे आमचे WRDचे सगळे ऑफिसर्स आमच्या बरोबर आसा. त्याच प्रमाणे आमचे स्मार्ट सिटीचे ऑफिसर्स हांगा सगळे बरोबर आसा. EDCचो सगळे जाण म्हज्या बरोबर आसा. स्टाफ तेंचो ऑफिसर्स ते आसा. त्याच प्रमाणे ते CCPचे सो हे सगळे डिपार्टमेंटाक घेवन हो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉर्ट करपाक लागून आमी हे फुडाकार घेतलेले आसा. आयज हे विशयाक लागून खूब जाणांक त्रास जाताले पयलीं एवरी टायम जाताले. आतां आमी एक 2 MLDचो थंयसर आमी हे घातलेले आसा आमचे STP स्टेशन घातलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे हो एक विशय आसा तो आमकां खंय तरी इश्यू जावपाक लागलो कित्याक सांजच्या टायमाचेर हांगा सगळे उदक येता आनी वास मारता. हांव डिनाय करना कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेले आसा हांवें पळयलेले आसा आनी सगळे उदक भरून उरता हांगा. तुमी सांगला त्या प्रमाणे हो जो विशय आसा तो जे लागून आमी हो फूल रिपोर्ट मारलेलो आसा तुमचे कडेन आख्खो आनी रिपोर्टाचेर आनी सगळे व्हिडिओ फिल्मींग कशें जाता कित्याक लागून जाता हेजे सगळे डिटेलान आमचे MD आनी आमचे बाकीची WRD सगळे डिपार्टमेंटान हेजेर चवकशी केल्लेली आसा आनी त्या प्रमाणे हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता जो हो रिपोर्ट सगळो हांवें पयलो हेजेर सगळे स्टडी केले जाल्यार हो इफेक्ट जाता तो आमकां मोस्टली ड्युरींग हाय टायडाच्या टायमाचेर जाता आनी हाय टायडाचेर जेन्ना आमकां उदकाचे हेजो फ्लो येता पळय तेन्ना तो उदक हांगा सगळे साठून उरता आनी सगळ्या लोकांकूय त्रास जाता. व्हेकल वयता तांकांय सगळे सरावंडींग बिल्डिंग्सांक त्रास जाता आनी हो सद्या आतां विशय इश्यू जाता तो इतलोच एरियेक जावपाक लागलेलो आसा बाकीचे एरियेक खंय जायना. सो तेजे लागून जो मेन जो खंयसून इश्यू जाता आमचो खंयसून तो हाय टायडीस इज द पॉयंट from Godavari. Okay. There are 3 outlets. Tomato water enters during the tidal level. सो हेज्या लागून आमी तो पॉयंट आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी आतां एक आमी खंयच्या तरी सोल्युशनाचेर येयलेले हो जावचो न्हू. खरेंच तुमी म्हणटा सगळे जाण थोडे जाण आमचे भाव खूब जाण रागारूय आसा कित्याक हो इश्यू सॉर्ट आवट जायना म्हणून खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवन हांव हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक सोदता आनी तेज्या लागून सगळे डिपार्टमेंटाचे म्हाका कॉर्पोरेशन मेळ्ळेलें आसा सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी त्या प्रमाणे आमी आतां एक डिसिजन घेतलेलें आसा की इमिजिएटली हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक लागून आमी सगळे कडेन हे जे पॉयंट आसा 3 पॉयंट आसा थंयसर आमी आमचे वेल गेट रायट ओके सो ते घालपाचे आसा आमी थंयसर 3 कडेन ते घातल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय सॉर्ट आवट जातलो. बट ड्युरींग मनसून टायम परत ती गेटीक लागून आमकां परत तो सगळे कडेन फ्लडींग जावपाची शक्यता आसा. सो तेज्या लागून आमी थंयसर एक आतां WRDचो एक प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लो आसा थ्रू आमचे स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटीचे आसा बरोबर आमचो AD बाब आसा वांगडा हांगा तशें WRDचे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी WRDन प्रपोज केल्लो आसा दॅट एरिया हेज बीन मार्क की ही एरिया तेंच्यांनी मार्क केलेली आसा इट हेज बीन मार्क. सो what is the proposal they actually want that a permanent solution for that? They have provide 2 sunk wells, okay, and install 3 pumping stations. I mean pumps. One will be standby, and they also want to install a generator plus 1 transformer. Now this is just a proposal. We are in the process of studying the exact location, exact costing of that.
this is the initial proposal which has been submitted by WRT, so which needs to be studied in detail. एकूच गजाल तुका विचारता एक हे हायटाईड एकूच मिनिट का बघ आता हो जो आम्ही प्रपोजल दिला आमच्या WRTचे ऑफिसरांनी त्यांचं जेन्युअनली आसा आता पळय तुमचो प्रश्न आसा केन्ना पर्यंत जातले हो म्हाजोच प्रश्न आसा स्टडी करपाचें सो ताका स्टडी करपाचो ताका सांगला तांकां जावं सो तांकां ऑफिशियली आतां आमी परत एक प्रपोजल दितलो तेज्या पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक लागून इमिजिएटली आमी थंय गेट घालता ओके तो गेट घातल्या उपरांत हो विशय आसा तो सॉर्ट आउट जातलो आमचे कडेन टायम आसतलो कित्याक पावसाच्या टायमार हांगा फ्लडींग जावचें न्हू तेजे लागून आमचो हो WRTचो प्रपोजल आसा आनी हो WRTचो प्रपोजल इमिजिएटली आमी WRTक सांगलेलें आसा इमिजिएटली हांकां बरें म्हणून आमचे CCPक आनी आमचे स्मार्ट सिटी इन्चार्ज जो एडी आसा ताका तो प्रपोजल दी इमिजिएटली आमी ते करून घेतले आनी आमचे मॉन्सून सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं हो विशय आमी कंप्लीट करून घेतले कित्याक हांव जबाबदारी घेता हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कित्याक सगळ्यांच्या कॉर्डिनेशनाच्या भितर म्हाका हो इश्यू सॉर्ट आउट जाल्लो जाता कित्याक हे बारीक बारीक गजालीचे थोडेशे खंय तरी आमचे दुर्लक्ष जाल्लेले आसलेले पण आतां ते जावचे न्हू म्हणून हो आमी फुडाकार घेतले आसा आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान आनी सगळ्यांच्या कॉपरेशनाच्या भितर म्हाका दिसता हो इश्यू आमी सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करता संकल्प हायटाईड हो विषय वेगळो आसा सो सिवेजीचे जे ओवरफ्लो जाता पळय ते हायटायडी खातीर जाता म्हणटा तूं Can I exactly explain what is the issue, MD? Or Siveja's issue is, it is the tidal effect. The water enters through this cross drains, it floods the roads, enters our manholes over there, and people think that sewage is coming from. I have a video which shows clearly. See, this is at night, 2 o'clock we have removed this video, okay? This is a Novotel hotel. This is our manhole, and the water from the tidal effect is entering our manhole. So people think it is the sewage water. But is there no solution for that? For open असतात ते काही ना manhole open नसता. हे open करून inspect केले आम्ही. भितून कशें उदक कशें वयता तर इट इज ओपन water manhole काय होतं It slips to the sides, no? but we Sides of the manhole. from the manhole the water is coming Exactly. People think from manhole the water is coming. No, the water is going into the manhole. the bubbles are coming we have seen so from water is coming from the manhole bubbles are coming आम्ही हांगा राखले असता हांगा. हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता जो इश्यू आसा पळय आतां आमकां कितें आसा कितें जालें तें हांव एग्री करता हांव मान्य करता तें जाला हो इश्यू आसा कितें जनरली इश्यू आसा लोकांक त्रास जाता तुमकां तुमीय पळयला तुमीय कितले हेजेर न्यूज केलेली आसा सो म्हाजो एक जेन्युइन तुमकां रिक्वेस्ट आसा कित्याक फर्स्ट आमचें इन्स्पेक्शन आयज जाल्लेलें आसा आनी हांव हेजेर खंय तरी हें परत रिपीट जावपा ना हेजी दखल घेवपाक लागून हांव हें सगळें वर्किंग करता आनी म्हाका खात्री आसा की एकदां गेट घातले आनी हो जो WRTन प्रपोजल दिल्लो आसा हो प्रपोजल एकदां थंयसर जालो आनी सेटअप जालो इमिजिएटली इन नेक्स्ट 6 मंथां भितर म्हाका दिसता हो इश्यू परमनंटली काबार जाता STP प्लांट बीन ओवरलोडेड आहा ओवरलोड जाता ताका वाडोवपाची गरज आहा आता हेच उदीक मॅनोलांसून STPन वयताले आणि ते उदीक हे जाताले वयर सोडताले ओके बट नाव इन दीस डेज आफ्टर ऑनरेबल चेअरमॅन हॅज कम this issue has subsided. Maybe the underground parking, they have stopped pumping up the water because the basement also is filled with water. The car parking. So just tell me, the Yes. issue was such a small, no? So why you people are waiting for so long? चेअरमॅन सांगितलं वाढ कित्याक पयलें तुमी तुमकां The इतलें issue was सोल्युशन such खबर a small, आसा no? You are saying that we have to put a 3 gates. अरे Why the people लॉर्ड are not कृष्णा like- का भी जन्म आने में टाइम आ गया था तो लॉर्ड कृष्णा अभी आया है म्हाका म्हाजें एकूच कितें आसा पळय हेजेर हांव ना म्हणटा खंय तरी आमचें दुर्लक्ष जाल्लेलें आमची खंय तरी मिस्टेक आसा आमचें खंय तरी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा हांव तुमकां ना म्हणना बट हो इश्यू आतां आमी फाटल्यान कितें जालां तेजेर नाका आमी फुडें कशें हेजेर
सोल्युशन काडटले आनी कसो हो इश्यू सॉर्ट आउट करतलो पळय हो म्हाजो मेन दैवत आसा आनी हांव तुमकां हांव फक्त केतन तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता म्हाका मातसो टायम दिया आयज फर्स्ट टायम दिल्लेले आसा सो तेजी आनी कॅन्सील तूं आतांच येयला राव मातसो तूं लेट येयलो सो फक्त हे आतां फर्स्ट डे आमी इन्स्पेक्शन केला आनी तुका सांगलें इमिजिएटली ही गेट घालून पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आउट करता आनी आमी सगळे हायटायडाचो इश्यू पळय तुमकां आतां हांव जेन्युनली सांगता टॅक्निकल इश्यू आसा हो जो टॅक्निकल इश्यू आसा पळय म्हाका सुद्दां अंडरस्टँड जावपाक एक आठवडो लागलो सो हे टॅक्निकल इश्यूज आसता ते बारीक चोय पळय ह्यो ज्यो मेन गेट आसा पळय 3 कडेन आसा शंकर बाब हो एक इश्यू आता सिंपल फाटल्यान तूं पळयत जाल्यार एक व्हडली म्हाराची बिल्डिंग आयला पार्किंग ना हे ना सगळे विशय कितें पार्किंग आसा मरे पार्किंगचे अरेंजमेंट केलेले आसा मरे आता सायडीक आनी कितें तरी मॉल आसा आनी मागीर बर्डन वाडटा तुमचे मागीर तांकां परमिशन दितना ना तांकां ओन एसटीपी आसा तेंचे डीएलएफ मॉल पासून तेंचे स्वताचे एसटीपी आसा आनी ते आमच्या हितून कनेक्ट जाते ना ते अजून सुरू जावना आता न्यू जे डीएलएफ मॉलाचे तुम्ही उलयले डीएलएफ मॉलाचे उलयले बाकीचे आता आम्ही एक प्रपोजल दिल्लो आसा एक रेजोल्युशन घेतलेले आसा कितें हेन्सफोर्थ खंयचो अपार्टमेंट वीच इज हॅविंग मोर दॅन 25 फ्लॅट्स ओके जे 25 फ्लॅटाच्या वयर जो अपार्टमेंट येता खंयची बिल्डींग कोणी कन्स्ट्रक्ट करता जाल्यार तांकां प्रोविजन पयलीं तेंचो ओन एसटीपी प्लॅन करचो हो आमचो खंय तरी आसा करपाक सोदता आमी आनी हो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक दितलो कित्याक हेन फुडें ज्यो येदी व्हडली बिल्डिंगे येता येदे व्हडले हे जाता पळय तांकां खंय तरी स्वताचो तेंचो एसटीपी प्लांट आसूंक जाय नाजाल्यार कितें जातलें येदे व्हडले कनेक्शन सिर्वेजी करीत रावले आनी हो फुडें खंय तरी त्रास जातलो सो हेवूय प्रोविजन फुडें हेंच्यांनी करचें पडटलें सो तेजे लागून आतां ऑलरेडी डीएलएफान आपलो सिर्वेजीचो एसटीपी प्लांटाचो प्रोविजन केल्लो सो ते आमचे कडेन कनेक्ट खंयच आसतले ते व्हडले प्रोजेक्ट आतां पळय पयलींचे न्हू आतां न्यू जे आसा पळय येतले पळय तांकां आमी हो प्रपोजल आमचो आसतलो नोवोटेल आसले ते पयलीं नोवोटेल आसा ते आमचे ताका कनेक्ट सद्या तो कोणाचो ना आतां हेन्सफोर्थ जे आसतले पळय तांकां सगळ्यांक स्वताचो प्लांट घालचो पडटलो हय तांकां पावतले तेंचे क्लियर जातले सो म्हाका मातसो तुमचो टायम दिया आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्स म्हणटा पळय तो मेन जो आसा पळय ताका 6 मंथ्स म्हाका लायलो बिफोर मनसून आमी तो जाग्यार घालतलो हो जो विशय आसा तो इमिजिएटली आमी सॉर्ट आउट करतले 15 दिसां भितर ताका कांय लागना आमकां काम करपाक सिर्वेजीचें काम करपाक ताका कांय लागपाना आमकां तो हे जे आसा पळय ते एक 15 दिसां भितर हांव करून घेता ओवरफ्लो जावपाना तुमकां कित्याक आमचे सगळे डिपार्टमेंट आसा आनी म्हाका सगळे डिपार्टमेंट दे आर केपेबल आनी ते मातशें हांवें तांकां सांगलें द इम्पॉर्टन्स ऑफ दीस थिंग कित्याक लोकांक हांगा त्रास जावपाक नाका कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेलो आसा म्हाका बाकीच्यांनी सांगपाची गरज ना स्वता जेन्ना मनीस एक्सपिरियन्स करता जाल्यार हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक लागून आमकां आनी जो विश्वास आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर म्हाजेर दवरला आनी आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर हांवें 100% हे विशय जाग्यार घालपाक म्हजो प्रयत्न आसता ना हांगा सीआयटीसी करता प्लेस 5 the technologist is Mr. Fortune over here. Okay, he is the conductor, and we have been rehabilitating the 30 years old stoneware pipes and the concrete ones and the brick manholes also. So after that, it will be good enough. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. हायटायटाचे रिवर्स जाता